अर्दी बोकडा तो वयर आशिल्ली ते तो वयर फाटल्यान तो हे दिसता पळय तितूंतल्यान काडून व्हरलो, तितूंतल्यान काडून व्हरपाक लागलो. थंयच्यान मागीर मुळां हांगा हाडून घातली सगळी अर्दी थोडी बारीक बारीक व्हरोन घालताले न्हू आनी मोठी आसली थोडी. थंयच्यान येयली 2 आनी मागीर हांगच्यान 5 येयली. वयर आनी सुकलेलो. ते दात लागले हा? हो, दात लागले ते. ते दांत तेणी आनी धरले. ती गाय भितर बसले न्हू, गायन गाय गायन बोब मारते सोडले हाका. बिबट्या लागून फक्त हांगा एक बोकडा घेवन व्हरता आनी एक बारीक रेड रेड कान ती घेवन वयता, अशी मारता. कितले येयले बोकडा? बोकडा 6. आता कितले दीस जाले आता हे? जाले एक 15 दीस. 15 दीस. 15 माय दीस जाले म्हणून. म्हयनो जातलो. सो कितली घरां आसा हांगासर तुमची? ही दोन जाली. 2 जाण टोटल 2. आणि लायट बीट तुमकां आसा हांगासर? लायट फक्त ती सोलर solar. ती पंचायतीन दिल्ली आहा. आणि तो कशें कितें मागीर डेली येवन व्हरता बोकडा? ना, चार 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 एक 8 दीस सोडून, 4 दीस सोडटा 4 आनी दीस परत सोडून येता. परत येता मदीं वचून. आतां केन्ना येयल्लो? पयरची राती. पयर आयज ते 2 दीस, आयज 3 2 दीस दीस जाले. आयज 3 दीस, तिसरो दीस आयज. आणि पाडकाकूय कितें हें केलां? हो, ते ताका दात लायलो. पाडकाक मागीर तेका तुमी धांवन गेले उपरांत मागीर सोडले? ताका धांवन येतकीर सोडलो आनी गोरवां साडी बसले न्हू, गोरवांनी बोब मारली ताका धरतकीर. कितल्यांक रातचे? ही सारको बोकडी येयली ती पयर 10:30 सारकी. रातचे 10:30? रातचो, दिसाचो ना, रातचोच येता. पयलीं बीन असो येताली हांगसर काय? ना, पयलीं ना, ह्या दिसांनी पयलीं येत नासलो. इतली वर्सां जाली हांगाच आमी, म्हणल्यार केन्नाच येनासलो. आतां तुमी फॉरेस्टाक बीन कळयलां? ना, आमी अजून फॉरेस्टाक कळना. आतां बोकडी कितली येयली तुमगेली? बोकडे 4 येयले, 2 बकरे. 2. 6 जाणां टोटल 6. आणि वासरू? वासुरे ते धरलो होते आणि टोटल लॉस म्हणल्यार जातलें ना रे. 4 बोकडे म्हणल्यार 20 आनी बोकडे म्हणल्यार 40. 70,000 लोक सडत. 70.